विसोपरांत तुमकां येवकार। सत्तरी तालुक्यातल्या 2 शाळांच्या शिक्षकांमदीं शुक्रारा सकाळी मारामारी जाली। सत्तरी तालुक्यातल्या एका शाळेत हे प्रकरण घडला। याविषयी दोन्ही गटांनी वाळपय पुलिशेन कागाळ नोंद केल्या। याविषयी पुलीस फुडलो तपास करता। डेस्क गोवा खातीर वाळपयच्यान निलेश परवार। म्हाका गेले 8 महिने ते स्कूल स्टोर रूमान बसयता कित्याक लागून सेंड ऑफ भुरग्यांनी केलो SSCच्या आनी हांव क्लास टिचर भुरग्यांची ते सगळे प्रकरण तेंच्यांनी म्हाजेर घातले पोरुच्या वर्सा आनी आजून पासून न्हू म्हाका ते क्लासीन वचपाक दिना। स्पेशली तो सहदेव गांवकार आसा पळय तो क्लासीचेर उबो रावता दाराचेर आनी म्हाका तुका क्लासीन वचूंक दिवचो ना म्हणटा। पयर म्हटल्यार 26 न्हय 27 तारखेक सुतार दारार रावलो गुरुदास सुतार दारार रावलो आनी तुका क्लासीन आपूण वचूंक दिवचो ना म्हणपाक लागलो। पण हांव भितर वचपाची ट्राय केली हो म्हाका आपलें पोट हाडून तिपोवपाक लागलो भुरग्यां समोर भुरग्यांची एग्जाम चालू आसतना कळ्ळें ना। तरी आसतना हांवें ताका कुशीक काडलो आनी हांव भितर क्लासीन गेलें कळ्ळें ना। सो सतत म्हाका हाडयता क्लासीन शिकोवंक दिना। तो लॅब एसिस्टंट आसा सुनील कोळंबकर न्हू ताका म्हाज्या जाग्यार शिकोवंक धाडटा आनी म्हाका हांव टिचींग स्टाफ म्हाका धाडिना आनी म्हाका कळ्ळें की आतां हांव सेफ ना म्हणून हांव तशेंच उठलें आनी क्रायम ब्रांचान गेलें रायबंद्राक आनी थंय मॅडम जी कोण आसा पळय न्हू नांव खबर ना म्हाका तिका वचून सांगलें हांवें की म्हाका स्कूल सेफ ना स्कुलाचेर म्हाजेर एटॅक जातलो म्हणून। सो तिणें सांगलें रिटर्न कंप्लेन दी तुजी म्हणून आनी सुप्रिटेंडंट ऑफ पोलीस अशें घाल आनी रिटर्न कंप्लेन दी म्हणून। सो हांवें रिटर्न कंप्लेन काल दिल्या की हांव त्या स्कुलान सेफ ना म्हाजेर एटॅक जातलो थंयसर म्हणून। आनी आयज हांव जेन्ना भायर सरलें वचपाक तेन्ना मिस्टर कितें म्हणटालो तुका ते मारीत सो आपूण तुका पावपाक येता सो गुरुदास सुताराची गाडी आमच्या फुडल्यान वयताली आतां थंय रावलो न्हू सो हांव तेजी गाडये कडेन गेलें। तूं म्हटलें काल म्हाका क्लासीन वचपाक हाडयता न्हय प्रत्येक फावटी आनी तूं म्हाका पोट टेकयता परत परत हाडून। म्हाजो मिस्टर म्हटलें येयला ताका म्हटलें सांग म्हटलें तूं कित्याक अशें म्हाज्या बरोबर करता तें। इतकें म्हणटा जाल्यार केंसांक हात घातलो म्हाज्या केंसांक हात घातलो तें म्हाका जमनीर काडून मारलें ताणें। शिवाजी देसाय वरसून धांवत येयलो आनी तो सहदेव गांवकर धांवत येयलो आनी तिगांयनी न्हू मिस्टराक भरपूर मारलो म्हाज्या समोर कळ्ळें ना। आनी हो शिवाजी देसाय येयलो पळय न्हू तो म्हणजे तोंडाचेरूच थापटा मारूंक लागलो कळ्ळें न्हू। तोंडार थापटा मारलो म्हाका घट्ट धरलें ताणें मेन म्हटल्यार कळ्ळें न्हू शिवाजी देसाय आनी तो सहदेव गांवकर जो आसा पळय न्हू दांडो घेवन येयला आनी दांड्यांनी ताका मारूंक सोदता म्हाज्या समोर म्हाज्या मिस्टराक। म्हणजे कांयच संबंद फक्त पयर सुपरविजनाक लागून तिका हांवें वर्गान येवं नाका म्हणून सांगलें कित्याक तिका क्लासान शिकोवं नाका म्हणून स्ट्रिक्ट मॅनेजमेंटान सांगलेलें आसलें आनी क्लासान एंटर आनी हरशीं भुरग्यां वांगडा ती उलयता आमचें कसलेंच ऑब्जेक्शन त्या बद्दल आमी तिका कांय म्हणना। पूण जेन्ना हांव सुपरविजर आसा क्लासान सुपरवायजर म्हणून आनी अकस्मात क्लासान घुसली सकाळीं हांव घरा कडेन ड्युटीर येतालो म्हाज्या वांगडा आमची लेडीज टिचर रत्ना सांगली मागीर दोगां ताका बशींतल्यान देंवयलें म्हणजे गाडयेंतलें आनी हांव गाडी पार्क करपाक फुडें गेलें आनी आतां गाडी लॉक करून हांव भायर सरपाचें तयारी ना इतल्यान फाटल्यान ती गुना सकलेची आनी ती स्कुलान गेली आनी तिजे कडेन लक्ष दिलें हांव म्हाजें सामान काडटालो गाडी पेपर काडटालो आतां बॅग घेवपाक जाय म्हाजें बॅग काडून आवर करतालो गाडी लॉक करतालो आनी गाडये कडल्यान देंवपाक येयलो इतल्यान विना सकलोजी थंय येयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलें काल तूं आपणाक क्लासान पोट टेकयतालो म्हणून आतां ते काय मारी आतां सांग आपूण आपल्या घोवाक घेवन येयला ताका सांग आतां कितें तें हांवें म्हटलें येवं न्ही ताका विचारता कितें तें अशें हां इतल्यान म्हाका तिणें गाळ मारली म्हाका सकयल उडयलो दोगांनी एकदम एटॅक केलो आनी म्हाजेर खोटो मारल्यो खंय अशें गुप्त भागाचेर सुद्दां खोटो मारल्यो म्हाका आनी हांव असो बेसावत आसा म्हणजे अकस्मात अटॅक जालो न्हू ताका लागून कांय उलोवंक शकलो ना आनी दोळ्यान माती गेली आनी इतल्यान सगळे स्टाफ वयर आसले एग्जामीचो बोवाळ चालू आसलो तेव्हा ते भुरगे हाडले वाराडलेकर आनी सगळे आनी इतल्यान म्हाजो आवाज आयकलो आनी इतल्यान हेडमास्टर आनी आमचे जयसिंग सर ती आमची लेडी टिचर ती येयली सकयल धांवून इतल्यान आनी तेंच्यांनी काडून घेवपाचो प्रयत्न केलो आनी म्हाका फॉल्स कंप्लेनी करून करून आमचें नांव बदनाम आमी फक्त नांवांक दिल्लें इतले दीस म्हटल्यार ते आपले ताका लागून आयज घोवाक घेवन येयला म्हणून हांव घोवा वांगडा उलोवपाक गेल्लो घोवा वांगडा उलोवपाक घेतले हेका मदीं म्हाका धरपाची गरज नासली आनी पयर वर्गान घडलेली गजाल जर तुमी म्हाका विचारतले न्हू जाल्यार सरळ थंय आमची CCTV सगळें गेलो आसा ती फुटेज तुमी जाय जाल्यार पळोवंक शकता म्हणजे हांवें जर कितें म्हटलां आसत न्हू तिका जर तशें कितें हांवें तुमकां दिसता पोट टिकयला आनी कितें ती म्हणटा आरोप करपाची दृश्टी करता जाल्यार तुमी चॅक करूं शकता तितून हांव क्लियर आसा म्हाका कसलो तसो भंय ना कित्याक म्हाज्या धर्मान हांव एज अ सुपरवायजर हांवें तिका आडयल्लें कित्याक तिका वर्गान येवपाक अलाव करूंक ना आनी ते मॅनेजमेंटान कायदेशीर डिपार्टमेंटाचे सगळे लेटर घेवन तिका अलाव करूं ना पण तुका भुरग्यांक अटकोवपाचें भायर अटकोवपाचें हांगा न्हू ना मग तिणें म्हाका फुलीश म्हटलें आनी हांवें तें लक्ष दिवं ना कित्याक भुरग्यां फुडें आमकां तमाशे करपाचो म्हटलं तितले आमी आमची बाळगल्या ते म्हाका इतकें त्या टिचरीक विचारपाक जाय
की तुझ्या घोवाक घेऊन येऊन तू जे आता त्या सराक आमच्या गुरु सराक मारले न्हू ते खुच्या रायटान तू मारले हेच इतकेच म्हाका तिने दाखोवन दिवचे कित्याक कशें हे केला न्हू ते कित्याक कशें हे जाला न्हू ते दाखोवन दिवचें इतकेच म्हजो हें आसा म्हाका तिने येवन घोवाक घेवन येवन हे करपाचें न्हू मॅनेजमेंटा कडेन कितें आसा ती तिने आपली ती तक्रार दिवपाची पूण हात उखलला तिने घोवाक घेवन येवन ताका मारला न्हू हेजो परिणाम वायट जातलो